नमस्कार. हांव देविदास शंकर आमोणकर. क्रांती दिना दिसा एक खेदजनक गजाल हे गोंयच्या राज्यान घडली आनी ती म्हणजे गोंयचे सांस्कृतीक मंत्री श्री गोविंद गावडे हांकां मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडयले. म्हणजे क्रांती दिना दिसाची ही एक ताका भेट माननीय मुख्यमंत्र्यान दिली. खेदजनक गोश्ट हांवें इतल्या खातीरच म्हणल्या कारण गोंय आमचें तशें ल्हान राज्य आनी एखादो सरकार जेन्ना घडटा तेन्ना पयलीं तेजो एक नेतो ठरता, म्हणजे मुख्यमंत्री नियुक्त केलो वयता खंयच्याय पक्षा तर्फे, आनी त्या नंतर कांय मुख्यमंत्र्याक जे अधिकार दिल्ले आसता ताका अनुसरून तो कांय जाणांची नियुक्ती करता की कोण बाबा आपल्या बरोबर राज्य चलोवपाक आपल्याक मदत करूंक शकता अशें कांय मनीस तो निवडटा. आनी ते मनीस निवडटा आसतना तांचे वेगवेगळे निकश आसता. खंयचे तरी निकश लावन गोविंद गावडेंक सांस्कृतीक मंत्री हो मुख्यमंत्र्यान केल्लो आसतलो आनी अशें ताणें आपलें मंत्रिमंडळ घडयलें. आनी अचानक एका दिसा की आनी तेय बीन गोंयच्या क्रांती दिना दिसा त्या मंत्र्याक ताका सकयल देंवोवचो पडटा जावं काडून उडोवचो पडटा आपल्या मंत्रिमंडळांतल्यान. ही खेदजनक गोश्ट कारण गोंय आमचें खूब ल्हान राज्य आनी जरी ल्हान राज्य असलें तरी गोंयान ज्यो घटना घडटा त्यो देशभर रोखड्यो पातळटा पसरता. आनी ही जेन्ना एखाद्या मुख्यमंत्र्याक आपल्या एका सहकाऱ्याक काडून कुशीक दवरचो पडटा ताजें कारण कितें तरी आसतलें आनी तें कारण लोकां समोर अजून पर्यंत तशें पळोवंक वचत जाल्यार स्पश्ट रित्या येयल्लें ना कारण आमी सगळे साशंक आसा. पण कितें तरी कारण जालां आसतलें आनी हें कारण जेन्ना जाता तेन्नाच पयलीं त्या मंत्र्याक नेमता आसतना मुख्यमंत्री चुकलो काय, पक्ष चुकलो काय, ही गजाल खरें म्हणल्यार चर्चेन येता. आनी तितूंतल्या तितून मागीर डबल इंजिनचें सरकार, भाजप सरकार गोंयचें आसा, सो ते शिस्तबद्द अशें म्हणून मानलें वयता कारण संघाची शिस्त घेवन येयल्लो तो एक पक्ष आसा. पण आतां परत पळोवपाक गेलें जाल्यार ती शिस्त म्हाका तशी कांय व्हडलीशी जाणवना. पण एक मंत्री ह्यान पयलीं जेन्ना ताका देंवयलो निलेश काब्राल हो PWD मिनिस्टर आसलो तेन्नाय आमकां कळ्ळें ना की त्या मंत्र्याक कित्याक काडून घरा धाडलो आनी आतां सांस्कृतीक मंत्र्याक कित्याक घरा धाडलो. ह्या हितून राज्याचें नुकसान जालां, पक्षाचेंय नुकसान जालां आनी एकंदरीत तेंची जी प्रतिमा आसा तेज्या बद्दलूय साशंकता निर्माण जाल्ली आसा. सो मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणजे ती गोश्ट स्पश्ट करूंक जाय आसली की बाबा आपणें ह्या मंत्र्याक कित्याक काडलो. ही जाली खेदजनक गजाल. खरी गजाल अशी आसा की मुख्यमंत्र्याक पयलींच्यान आमी म्हणजे कला राखण मांड म्हणून, कलाकारांची संघटना म्हणून जावं सगळ्याच गोंयकारांच्या हितूंतल्यान वेगवेगळ्या थरावयल्यान येताले की हो मंत्री थोडो मुजोर जाला, तो सुबेज उलयता, कोणाची तमा बाळगिना, अशा प्रकारे तेजे बद्दल लोक उलयताले आनी तेन्ना डिमांड जातालो की बाबा ताका काड म्हणून. वर्स जालें, एक वर्सा पयलीं जेन्ना आमी कलाकार सगळे एकठांय जाले तेन्ना पयलेच मिटिंगेन तसो डिमांड येयल्लो आनी खरें पळोवंक जाय जाल्यार तेणें ज्यो पयलीं कितें चुको केल्ल्यो पळय न्ही त्या चुकां खातीर ताका मुख्यमंत्र्याक बरे भशेन काडून गावताले आनी तेन्ना मुख्यमंत्र्याक तें क्रेडिटूय वयतलें आसलें. पण तशें जालें ना. ह्या फावटी मुख्यमंत्र्यान तेका काडटा आसतना आपली कातडी वाचोवपा खातीर काडला काय कितें अशी एक साशंकता निर्माण जाल्या. कारण इतले सगळे व्हडले व्हडले बोवाळ जालो, सगळ्यो संघटना तेज्या विरुद्ध उलोवपाक लागल्यो. त्यान पयलीं तेजे 2-3 ऑडियो विडियोज अशे न्यूजांतल्यान आमी आयकले जेन्ना खरें म्हणल्यार दिसतालें की बाबा ना हाका आतां खंय तरी थांबोवपा जाय. त्या टायमार ताका थांबयलें ना. पूण जेन्ना उटाच्या म्हणजे ते ट्रायबल समाजाचो जो एक मेळावो जाल्लो त्या मेळाव्यान तेणेन जेन्ना स्पश्ट रित्या
मुख्यमंत्र्याच्या खात्याचेर आरोप केले, इनडायरेक्टली ते मुख्यमंत्र्याचेर आरोप असले. आणि मागीर मुख्यमंत्र्याक दिसले काय, मागीर पक्षाध्यक्षाक दिसले काय की बाबा आतां हेका बसोवपा जाय, कारण आतां तुमच्या आंगार येयले म्हणटकूच. म्हणजे तुमी गोंया खातीर करूंक ना, गोंयच्या समाजा खातीर करूंक ना, गोंयच्या लोकां खातीर करूंक ना, गोंयच्या नागरिकां खातीर करूंक ना, तुमी आपली खातीर वाचोवपा खातीर ताका घरा बसयला काय कितें. एक गजाल. दुसरी गजाल अशी आसा की मंत्री म्हणून ताका देंवयला, कला अकादमीचो अध्यक्ष म्हणून तेजे कडेन अजून जबाबदारी आसा काय ती जबाबदारी गेली हेच्या बद्दलूय अजून कांय क्लॅरिटी ना. म्हणजे खंयच अशें तेजो हें जावंक ना. कारण अशें जावं येता की मंत्रीपद गेलें तरी तो कला अकादमीचो अध्यक्ष उरो येता. पण कला राखणदार म्हणून आमी जेन्ना सुरवातीच्यान कला अकादमीन जो गैरकारबार जाल्लो आसा, तेजे दुरुस्तीन जे कितें भ्रश्टाचार जाल्लो आसा तेज्या बद्दल आमी जेन्ना हें करता तेन्ना तो प्रत्येक फावटी मुख्यमंत्र्याची ढाल जावन उबो रावतालो, जावं PWD मिनिस्टराची ढाल जावन उबो रावतालो. आनी आयज ती ढालूच काडली गेली. खरी म्हणल्यार बरी गजाल. पण ज्या साशंक पद्दतीन ताका कुशीक काडला ती वायट गजाल आसा. आतां ही ढाल कुशीक जाली अशें आमी मानून चलता की कला अकादमीच्या म्हणजे गैरकारबारान प्रत्येक फावटी ना सगळें सारकें आसा म्हणून सांगपा खातीर उबो रावतालो तो मनीस आतां कुशीक सरलो. आतां तलवारीचें कितें? तलवार म्हाका दिसता अजून तशीच आसा, कारण त्या तलवारीचोय सोद आमकां कला राखणदार म्हणून कलाकार म्हणून घेवचो पडटलो. आनी ही तलवारीची धार जी आसा ती आमकां बरी बोथट करची पडटली. कारण कशें आसा की आतां कला अकादमी जाली, आमी पळयलें की त्या नंतर काणकोणा जें रविंद्र भवन बांदलें, त्या रविंद्र भवनान जें कितें पावसाचें उदक येयलें, जो हुंवार येयलो, म्हणजे थिएटर बांदून 7-8 म्हयन्या भितर जर असो हुंवार येवपाक लागलो जाल्यार फुडल्या 20 वर्सांक कितें जातलें त्या थिएटराचें, होय प्रश्न उपस्थित जाल्लो आसा कलाकारां मुखार. आनी आमकां चिंता आसा ह्या गोश्टीची. त्याच बरोबर अशें आतां एक न्यूज येयल्या की मडगांवचें रविंद्र भवनूय आतां तेजेरूय दुरुस्तीचे टेंडर तांच्यांनी काडपाक सुरवात केला म्हणून. आनी टेंडर काडपाक दुरुस्ती करपा जाय, थिएटर मेंटेन करपाक जाय, पण तें नाट्यगृह म्हणून मेंटेन जावपा जाय हें आमचें स्पश्ट मत आसा. खंयच तेजें फिल्मा खातीर थिएटर करपाची कांयच गरज ना हें हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां. आनी ही चूक जर तुमी करता आसत जाल्यार ती कृपया तुमी करूं नाका. कारण आमी पळयलां की कला अकादमीची वाट लागपाक सुरवात जाली ही इफ्फी खातीर तेजे नाट्यगृहाचें आमी फिल्मा खातीर थिएटर करपाक तेन्ना कदाचित आमच्या लक्षांत येयलें ना तें. पूण त्या कला अकादमीची वाट लागपाक लागली ही त्या दिसाच्यान लागलेली आसा. ती जी दुरुस्ती जाली तेन्नाच्यान कला अकादमीची वाट लागलेली आसा. आनी परत एकदां आनी एक आमचें नाट्यगृह, आमचे कडेन अवघी म्हणजे 7-8 नाट्यगृहां आसा. फिल्माची थिएटर खूब आसा गोंयांत, वचत वचत थंय आसा. तर त्या थिएटरांनी तुमी करा न्ही इफ्फी खातीर ही नाट्यगृहां ना हें लक्षांत दवरा. त्यामुळे रविंद्र भवन होय जो विशय आसा मडगांवचो तोय तेजें थिएटर म्हणजे फिल्माचें थिएटर आमी करूंक दिवचें ना. आनी हो विशय कृपया मुख्यमंत्र्यांनी खूब गांभिर्यान घेवचो. एकंदरीत ही जी घटना जाली क्रांती दिनाच्या दिसा, खरें म्हणल्यार गोंयच्या मातयेंतल्या एका समाजाचो मनीस जो मंत्री जाल्लो, तो मंत्री जाल्या उपरांत तेजे तकलेन हवा गेली आनी ताणें कांय ज्यो करूंक जायनासल्यो त्यो गजाली केल्यो आनी ताजें मंत्रीपद गेलें. हेजें म्हाका खरें म्हणल्यार वायट दिसता. कारण एक बहुजन समाजाचो नेतो तो, बहुजन समाजा खातीर म्हणून जर पक्ष कितें करूंक सोदता जाल्यार बहुजन समाजाच्या लोकांक तेंच्यांनी वयर काडपा जाय. म्हणून क्रांती दिना दिसा एका बहुजन समाजाच्या मंत्र्याक सकयल देंवोवचो पडला. ही खरें म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टीकूय खूब विचार करपा जाय ह्या गोश्टीचेर. आनी आतां गोविंद गावड्यानूय विचार करपाक जाय. कारण इतले दीस पक्ष शिस्त म्हणून जावं आपली खुर्चे खातीर तो जर वगी रावता आसतलो जाल्यार कला अकादमीच्या गैरकारबारा खातीर, गैरवेव्हारा खातीर अथवा भ्रश्टाचारा खातीर आमी जे कितें उलयता
तितून आतां ताणें सामील जावचें, ताणें आमकां सांगचें की खंय बाबा जाला आसा भ्रश्टाचार. आतां इतले दीस तूं डिफेंड करतालो, स्वताक डिफेंड करतालो, जावं जे कोण ह्या हितून इनवॉल्ड आसले तांकां डिफेंड करतालो. आतां ग्रावंड ओपन जाल्लो आसा. हांव तुका आवाहन करतां काला राखण मांडाचो निमंत्रक म्हणून की आतां तुज्यांतलो कलाकार जागो कर आनी तूं यो आनी तूं सांग की बाबा ह्या कला अकादमीन जर भ्रश्टाचार जाला जाल्यार ताका जबाबदार कोण आसा, तो खंय जाला, अशें एक तुका आवाहन करता. आनी फुडली तुजी राजकीय कारकीर्द बरी जावची अशी एक शुभेच्छा तुका दिता. देव बरें करूं.